जाय म्हाका आयज पेरनेम बसपाक जाय तोरशें. आतां तोरशें म्हणटकूच न्हू तोरशें म्हाजे खूब मेमरीज आसा. आयज तुमकां तें शेअर करतलें दाखोवन. सो हांगा पळयात आमच्या शॉपा मुखार न्हू स्टेज घातल्या बारीकशें सगळ्यो खुर्च्यो मांडल्या. सो फ्रेंड्स पावले आमी हें घर. सो घराचो भाव येयला पळय व्हरपाक. आवाज येईल हांगा मागीर आमी उबी रावताली वॉल्स जाता 4 टू पेडणे अशी धाकटी 3-4 डब्याची ट्रेन. मज्जा येता त्या ट्रेनीन. मागीर कितें केलें जाणा सी द क्रेज. हें आसतलें एक 2018 आसतलें तें कितें 19 मागीर कोवीड जाला. 19 आसतलें पूण पयलीं. हॅलो फ्रेंड्स, वेरी गुड मॉर्निंग. वेलकम बॅक टू अ न्यू व्लॉग. सो फ्रेंड्स हांव आसा स्टुडियोन आनी आयज न्हू आमच्या थंय महालक्ष्मीचें देवूळ आसा. तितून आमचे एकदां प्रोग्राम बी जाल्ले पळयात. आरती कॉम्पिटिशन आदी बी येयल्लो थंय. सो त्या देवळाचें वर्धापन आनी पालखी येता. आनी अपर्णा म्हणटी त्या देवळाची ती 10 जाणांची. आमचे दुसरे. सो आयज ते येवचें ना कित्याक आतां ताका देवळान बी वचपाक जाय. मागीर सगळी तयारी करपाक जाय. जेवण बी करता सांजे कोणी बी येता न्हू. सो तेजे मम्मीची फॅमिली बीन येवपाची आहा. मागीर फाल्यां नाटकां आसता अशें. सो आयज ते येवचें ना ताका लागून. आनी पुजा 2 दीस जाले थंडी काडटा. ताका जोरी येयला. सो हांवें म्हटलें कितें हांवूय आयज वचपाचें बुकींग आसा म्हाका. मागीर आसूं म्हटलें ताका जायना जाल्यार येवं नाका. सो ते फाल्यां येतले. आनी आतां सकाळचें हांवें शॉप ओपन केलें. मातशें कितें पेंडींग काम बी आशिल्लें म्हाजे व्हिडियोचें तें करतलें. विशाखा सांजचें येतलें. आनी म्हाका 12-12:30 भायर सरूंक जाय. म्हाका आयज पेरनेम बसपाक जाय तोरशें. आतां तोरशें म्हणटकूच न्हू तोरशें म्हाजे खूब मेमरीज आसा. आयज तुमकां तें शेअर करतलें दाखोवन. कित्याक खूब मेमरीज आसा. खूब आसा. सो दाखयतलें तुमकां हांव. आतां एग्जॅक्ट म्हाका तें तोरशें खंय तें पावतकूच कळटलें. लोकेशन धाडलां म्हाका. एंगेजमेंट ब्रायड आसा ती. आनी हरशीं हांव हें करतलें आसलें बट तोरशें म्हणटकूच ती एरिया सगळी नोन आसा म्हाका. आनी एक चल पासय जातली. फ्रेंडाय आसा म्हाजी. सो मे बी तांकां मेळपाक टायम मेळटलें. पूण मे बी ती कामाक वयता आसतली. पळोवया कशें जाता. बट तोरशें पावलें की कितें तरी शेअर करता तुमकां. दाखयता आनी शेअर करता. ओके. आनी दुसरें म्हटल्यार तुमकां न्हू बॅकग्रावंडार कितें तरी दिसता आसतलें व्हायट ब्लू मुद्दम दाखयता तुमकां. पळयात हे स्टार. ती स्टार हे भुरगीं करतात चालू आसात. तें हांगा कित्याक हाडलां हें ताका एक्चुली आर्वीक स्कुलान दिवपाक जाय. सो बाबून कितें केलें तांकां एवरी इयर आसता तशें. कोण इंट्रस्टेड आसा तेणें घेवपाचें पार्टिसिपेट करपाचें. लास्ट इयर कॉम्पिटिशन आसलें. ह्या वर्सा हें कॉम्पिटिशन न्हू क्लासीन हावज वायज कोणें एकट्यान करपाचें. सो आरवी आमचें ग्रीन हावज तो ग्रीन हावजाच्या तर्फे ते करतले. मिन्स क्लास वायज क्लासीनच. सो ईच क्लासीची 4 स्टारां जातलीं. 4 हावज आसता न्ही. सो अशें आसतलें. सो आमी करतालीं. सो बाबून ताका सगळ्यो फोली लायिल्ल्यो. ह्यो ब्लू फोल्यो तेणें आरवीन आनी बाबून मेळून लायल्यो. मागीर हांवें तांकां सांगलें की कॉटनाचें करया कॉटन. सो तांकां कळनासलें तें कशें. आनी म्हाका घरा वयतकूच दाखोवपाक तांकां टायम नासलो. कित्याक म्हाका ऑलरेडी लेट जावपाचो आसलो. काल ह्या दिसांनी तशेंच जाता लेट जाता. कितलें म्हळ्यार ती डिनर करता आनी रातचें मागीर जायना तें हांव वचोन नाता करता म्हणून ती न्हिदता. ताका लागून ते स्टार आनी तांकांच हांगा हाडलेली सांजची. मागीर हांवें तांकां दाखयलें कॉटन कसो लावपाचो. आनी मागीर सगळो लायलो. हो फूल आरवीन लायला. हें बाबून केलां मदलें मातशें बारीक सारीक. आनी हांगा हो पार्ट फूल लावपाचो वयर लायला. हें फूल लावपाचें उरलां. सो ही लायन ताका हांवें मातशी डिफरंट सांगलेली पूण ताका ती जमोंक ना. आसूं जाता तशें करूनी. आतां तशें आपल्या हातीन करता तें बरें. सो आयज तें कंप्लीट जावंक जाय. आनी आयज सांजचें ना जाल्यार ते स्टार मागीर घरा व्हरतले आनी घरा घातले कित्याक फाल्यां करपाक मेळटलें तांकां. आनी लास्ट इयर न्हू तुमकां मुद्दम दाखयता. लास्ट इयर पळय अशें स्टार केल्ले ते आमी लायले. सो हांगा पळयात आमच्या शॉपा मुखार न्हू स्टेज घातल्या बारीकशें सगळ्यो खुर्च्यो मांडल्या. मिटींग आसा BJPचें तें इलेक्शन लागीं पावलें न्ही. सो खंय CM बी येवपाचो आसा आयज. बट त्या टायमार हांवच आसपाना. हांव बुकींग वयता म्हाका लेट जातलो. इवनींग जातली. पळोवया पावले जाल्यार पावले. CM के दर्शन हो जाएंगे. आनी स्टार दाखयता.
इको फ्रेंडली स्टार केले म्हणजे सूम सगळें आनी कोकोनटाचे बीन ते वयले आसता ते लावन केल्ले आनी अशें दिसता की स्टेज आतां सारकी घातल्या न्हू शॉपा मुखार आनी जस्ट इमेजीन सगळे लोक बसल्या ते खुर्च्यांचेर बीन ओके ह्यो त्यो आनी हांव शॉपान भितर आसा आनी चक करून दार काडटा आनी भायर येता आनी सगळे लोक म्हाका क्लॅप करता अशें म्हणून आमी फकाणां व्हरतालीं सकाळीं भाभी आनी हांव भाभी म्हाका म्हणटाली ती सकाळीं हेवटेन येयल्ली दिसता आगो सगळ्यो खुर्च्यो मांडल्या मुगो तुज्या शॉपाच्याच मुखार कितें आसा आनी म्हाका खबर ना की म्हाकाच लागून दिसता म्हटल्यार हांव भायर येतात सगळीं जाण ताळयो मारतलीं सारकें न्हू बडे बडे खाब आसूं चला आतां हांव आनी मातशें रावन मातशें कामां करता आनी मागीर भायर सरतलें पेडणे वचपाक मागीर थंय मेळया तुमकां वाटेर सो फ्रेंड्स भायर सरले आमी म्हाका बुकींग आसता ताका वचपाक बेगीन जेयले आनी आमची एरिया फूल अशी दिसता म्हळ्यार सगळी पालकेची तयारी फ्रेंड्स आमी भायर सरली वचपाक ऑल द वे टू मेरनेम दुसरे सायड जस्ट पणजे पावल्या अटल सेतूचेर आनी हरशीं आमकां एक वर दाखयता बट ट्रॅफिका लागून आनी कितलो टायम वयतलो खबर ना दोन जावन म्हाका पावोंक जाय वाटेर वयतना मागीर तुमकां थंय पावतकूच दाखयता तुमकां सांगलेलें चडशें कितें मेमरीज आनी सो फ्रेंड्स आमी सद्या पावल्या त्या एरिये कडेन म्हणजे चडशें लोकेशन दाखयता ताका फोन केला हांवें आनी पेट्रोल पंपा कडेन म्हणलेलें म्हाका सो पेट्रोल पंपा कडेन आसा आमी ताका कॉल करतकूच सारकें मागीर दाखयता पावलें सो फ्रेंड्स पावले आमी हें घर सो घराचो भाव येयला व्हरपाक फ्रेंड्स पावले डेकोरेशन लग्नान 2-3 दिसांनी आयज तेजी एंगेजमेंट आसा भितर वयतकूच दाखयता हांव ब्रायडाक मेळटा सो फ्रेंड्स रेडी जाली म्हजी एंगेजमेंट ब्रायड जस्ट ताका साडी ड्रेप केल्या आनी मातशी फ्लावर्स लावपाची उरला आतां बँगल्स बी घालता आनी मागीर तुमकां दाखयता फायनल लूक फ्लावर्स म्हळ्यार फ्लावर्स जिप्सी ताका तितली आयडियाय नासली आनी ते हाडपाक विसरले सो आतां आमी जुगाड करपाचो आहा 10 फुलां मिटरांनी आनी बरे रोजीस आसा बरें दिसतलें सो ताका कर्ल्स घातले सो हांव ती लायता आनी तुमकां तेजो फायनल लूक रोखडो सांगता स्टेट सो फ्रेंड्स रेडी जाली म्हजी ब्रायड आनी तुमी फायनल लूक तुमकां दिसला आसतलो आनी हे पळय आयचे ब्युटिफूल एंगेजमेंट ब्रायड निकिता ओके निकिता आवडलो मला येस थँक्यू सो मच वेलकम तेजे म्हळ्यार साडी ड्रेपिंग कर्ल्स आनी मेकअप आसलो स्कीन बरी क्लियर आहा तेजी फक्त मार्क्स आसले आनी ते जाता तितले हांवें हायड केले आनी ताका बरो फिनिशींग फ्लॉलेस दिला ताका खूब आवडलो आनी ती सगळी थँक्यू म्हणटा उदोच्यान म्हाका मोस्ट वेलकम निकिता तेजे हळदीचो आसतलो मेक ओवर लागींच तेजे थोड्या दिसांनी लग्न आसा सो मागीर तेन्नाय तुमकां तेजो बारीकसो लूक दिसतलो चलात तर फ्रेंड्स हांव मागीर हांगच्यान भायर सरता सारकें टायमार जाल्लें आसा फोटोग्राफर येयलो तेजो सो बरें निकिता थँक्यू नायस टू मीट यू या सी यू सो फ्रेंड्स भायर सरले हांव थंयच्यान आनी एक्चुली आमी
काकीचं काढलं होतं ना. तुम्ही ती कॉलेज पळयली न्हू, प्रगती विमन्स कॉलेज, विमन्स एज्युकेशन सेंटर तें आसा पळय न्हू, ती BEd कॉलेज. सो हांवें 2 वर्सां रेग्युलर कॉलेज केलें हांगा, अप एंड डावन करताले. तेन्ना 2017 मेळ्ळें म्हाका एडमिशन. आनी आरबी लायक तेन्ना जस्ट 6 मंथ आसले ते म्हाका एडमिशन मेळ्ळा तेन्ना. मागीर 2 वर्सां कॉलेज, म्हणजे तेय 2.5 वर्साचे जाले. मागीर जाली कॉलेज घेवन. सावथाची खूब जाणां येताली आनी सामकी डीप सावथाची, आनी पयस पयसली रावताली हांगा, रूम्स आसले, रावताली, हांगच्यानूच करताली. थोडी जाणां अप एंड डावन, थोडी जाणां लागींची. सो हांगा हे एरियेक पेडणे अशी फ्रेंड्स बीन म्हळ्यार क्लासमेट्स खूब, बॅचमेट्स खूब आसली. आतां सगळीं आपापल्या लायफान बिजी आसा. आमचो एक ग्रूप आसून ग्रुपान कोणूय केन्नाय मॅसेजी बीन करता. सो हेच तुमकां शेअर करपाचें आसलें. भितरचे एरिया सारकी नोन कशी थोडीशी आमी सावथाची, पूण तरी अशें अप एंड डावन करताले न्हू, म्हणून केन्ना केन्ना बसीन येताली, पूण मागीर चडशी ट्रेनीन येताली एवरी डे. पयलीं खबर नासली तशी. मागीर जेन्ना कळ्ळें पळय, म्हणजे आनी 2 फ्रेंड्स आसली, तेंच्या कडल्यान म्हाका कळ्ळें. सो आमी तिगांय वांगडा येताली. एकटे दोग जाणां मडगांव चडटालीं, हांव करमळे चडटालें. आमी थंयच्यान मागीर ट्रेनीन बीन अप एंड डावन. बरें आसलें दीस. कितें हय, डेमू कारवार टू पेडणे लास्ट स्टॉप, कारवार टू पेडणे. अशी धाकटी 3-4 डब्याची ट्रेन, मज्जा येताली ती ट्रेनीन. मागीर कितें केलें जाणा, आनी म्हाका 20 रुपीज टिकेट करमळे टू पेडण्या देंवन मागीर बसीन येताली आमी. आनी मडगांवच्यान 40 काय 30 कितें तरी 40 सो वेर्णा बीन वर्कर आसा पळय न्हू, खुबशे कारवारचे आहा. तेंकां सगळ्यांक ती ट्रेन बरी. वेर्णा मदीं स्टॉप आसतालो. वेर्णा रावताली, थिवी रावताली, पेडणे रावताली. ट्रेन का सफर, वा वा वा. मागीर कितें करताले जाणा, केन्ना हॉलिडे आसा आमकां टायमींग आसता पळय, टायमींग पार्ट आशिल्लो न्हू, आनी ड्रायवर्स ते बीन आनी ते सगळे वळखताले, टिकेट मारपी सगळे वळखताले. युनिफॉर्म आसतालो न्हू, सारके आमी पॉप्युलर जाल्ली BEd स्टुडंट म्हणून. ट्रेनीन सारकी दिसली सुद्दां न्हू. आमी स्टेशनाचेर धांवून बी येताले, रावयताले मुद्दम. खरें ग्रेटफूल तेंकां, मुद्दम रावयताले ट्रेन, कित्याक तेंकां खबर आसली ट्रेन मागीर चुकली जाल्यार त्रास जातले म्हणून. बरें आसलें सगळे जाणां. सकाळची ती 8 कितें सुटना, 7:30 कितें सुट्टाली मडगांवच्यान, 7:45 बीन ती हांगा पावताली. एकदां 8 जाताली, एकदां लेट जातालो, क्रॉसींग बी आहा जाल्यार. मडगांव करमळे पावताली. मागीर हांवें कितें केलें जाणा, अशें भुरग्यांक बी खुबदां व्हेल्लें. हांवें मागीर आमचो एक ग्रूप आसा नेवऱ्या, सेल्फ हेल्प ग्रूप. सो तुमकां म्हटलें चला आमी ट्रेनीन घेवन वयता. जाल्यार आमी सगळ्यांनी ग्रुपान तांकां बसयलें ट्रेनीन. सगळ्यांक एक दीस प्लॅन केलो बेश्टो डे आवट असो. आनी तितून थोडीं भुरगीं तेंचीच ग्रूप आनी आमचीय बीन जेवण बी केलें. एकट्यान एक आयटम, कोणें पुलाव, कोणें तोंडाक, कोणें आनी कितें तसलें करून ट्रेन धरली आमी सकाळची. आमी सकाळची ट्रेन धरली की ती मागीर पेडणे येता न्हू. पेडण्याची टिकेट काडून सगळीं पेडणे पावली. पेडण्यात देवली, परत कारवार टिकेट काडली. कितली मजा. सी द क्रेज. हें आसतलें एक 2018 आसतलें, तें 19 मागीर कोवीड जाला. 19 आसतलें, पूण पयलीं कोविडाच्या मातशें पयलीं. कित्याक आरवी 1-2 वर्साचें जावपा येयल्लें. 19 तें. मागीर आमी कितें केलें जाणा, पेडणे टू कारवार टिकेट काडली आनी सगळ्यांनी. आनी पेडणेच्यान मागीर कारवार, ट्रेन का सफर. कारवार गेली, थंय ती मातशी वेळ रावता चड. आमकां टायमींग सगळें पार्ट आशिल्लें. आनी मागीर थंय मातशी देंवली. मागीर बेश्टी मदीं जेवली बी ना ट्रेनीनच, आनी गजाल्यो. परत कारवार मागीर देंवली, मातशी रावली, टायमपास केलो. कारवारच्यान परत टिकेट काडली, कारवार टू करमळे. आनी परत करमळे येयली. मागीर आमकां व्हरोंक गेलो सगळ्यांक. कितले ट्रिपी मारलेले तें 2 ट्रिपी मारून मारून पावयली. मज्जा केली, बरी मेमरी उरली. असली नाटकां खूब केल्या आमी. सो चला एक बारीकशी शेअर केलें तुमकां. तुमी म्हणलें कितें काय म्हणलें आपली स्टोरी सांगता. आतां बॅक टू होम म्हणल्यार पार्लरान वयचें ना, कित्याक पालकी येता थंय आमच्या थंय. आनी वयता म्हणल्यार लेट जातलो, मातशें कितें घेवन बीन जाय म्हाका वाट. वयचें ना. आनी थंय पार्लरान कोण येवचोय ना आतां ओपन केलें म्हणल्यार, कित्याक सगळे पालकेची हितून आसतली. आनी आयज ती मिटींग मिटींग दवरल्या, लोक मिटिंगे आसतले काय खबर ना, सगळे पालकेची तयारी करता.